देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हाचे शुभ वार्तेंत आमी शतपातीचो भावार्थ पळोवंक जाता. ह्या शतपातीचो भावार्थ पळोवन जेजूत अजाप पावता मोगाच्या भाव भयणीनो. तो ताच्या पाटलांवारांक म्हणटा, सतत हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलां सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या शतपातीन जेजू विचांत आयकल्लें. तो जेजू विचार जाणा जाल्लो. देखून तो जेजू चडशीं धांवोन येता. ते जेजूक आसा ती म्हणल्यार कितेंच ना. ह्यो देवाचो पूत. ह्यो स्वर्गांतल्यान देव म्हूण आयला. हो पवित्र देवाचो पवित्र जन म्हूण ताका कळीत आसल्या मोगाच्या भाव भयणीनो. ताकाच तो सांगता. तो एक हांगा उतार कितें सांगता म्हळ्यार शतपाती, दैवा, तूं म्हज्या घरा भितर सोरूंक हांव योग्य न्हय. ह्या एक उतरांत तुमी पळोवंक गेल्यार तो म्हणटा, तूं पवित्र आनी हांव मेळ्ळो आनी इतलो पवित्र देव म्हज्या घरा भितर येवचें हें भाग म्हाका ना. पूण तुवें एक उतार आंगात हांव सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तो न्हीद जावन शतपाती दुर्बळ जाता. ताचे थंय दुर्बळकाय पळोवंक जाता. मातेवाचो 5वो अध्याय 5व्या अध्यायांत त्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांतले 8 बागेंतली पयली बागी आपूण दुर्बळ म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी सर्गींचे राज तांचे. मोगाच्या भाव भयणीनो, कसलो एक भावार्थ ह्या शतपातीचो. आनी हो भावार्थ ताका सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरता मोगाच्या भाव भयणीनो. तो जुदेव न्ही, इस्रायलकार न्ही, बगार रोमाकार. देवान विंचलेले स्ವಂತ लोक त्या जेवणाक, सर्गींच्या जेवणाक येवंक फावो जायना. कित्याक म्हळ्यार तांणी जेजूक स्विकार करूना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज म्हजे थंय आनी तुजे थंय उणेपण म्हळ्यार एक भावार्थ मात्र. आज आमकां हो मस्त गरजेचो. हो भावार्थ आमकां सासणाच्या जिविताक आपूण व्हरता. देखून ह्या वेळार हो भावार्थ आमकां जाय जाय. हो भावार्थ कसो येता? संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. खंयचो तो संदेश? जेजू क्रिस्त सोम्या निधनी. म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त त्या कुर्सार मेला असलो संदेश. जेजूच्या यातनाचो संदेश. जेजूच्या कष्ट मरणाचो संदेश. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो संदेश आणि जेजूच्या परतून येण्याचो संदेश आमी आयकत आहोंगे. आज म्हाका आनी तुका खंयचे संदेश मेळटात? ह्या संवसारांत सेटल जावंचो संदेश मात्र म्हाका आनी तुका मेळटात. असलो खंयचोय संदेश दिवंक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो न्हय. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो एकच उद्देशा खातीर. तें काल्यां म्हळ्यार हांवें आनी तुवें सासणीक जिवी सोडूंक जाय. हांवें आनी तुवें बापा थंय एक जाय जाय. सर्गींत हांव देंवून आयिल्लो तो देवाचो पूत हांवूच म्हणून तुवें म्हाका सतमणी जाय आनी सतमून तुवें दारान जोडी जाय म्हणली बापाची आशा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमकांच विचारया असलो भावार्थ आमचे थंय आसा गे. नाजाल्यार सताच्या शुभ वार्ताक आमचे कान दिवया आनी भावार्थान आमी घट जावया. आमेन.